आमचे जे डिस्ट्रिक्ट ऑफिस जे म्हापसा आसा त्या डिस्ट्रिक्ट ऑफिसान आमी सादारण एक प्रत्येक म्हयन्यान एक जाण एक एक दीस आमी सगळे कमिटी बसतले, कमिटी प्लस मेंबर. तशीच आमी एक ह्या वेळार अशें ठरयल्लें आसा की जे आमचे स्टेट ऑफिस बेरर आसा, जे आमचे एमएलए आसा बीजेपीचे, तशेंच जे आमचे मिनिस्टर आसा, तेंच्या सोयी प्रमाणे आमी नॉर्थ गोवा ऑफिसान तांकां प्रत्येक आठवड्यासून किंवा आठवड्याक 2 वेळा ते येतले. त्यामुळे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट ऑफिसान जे ऑफिसान आमकां ज्या ऑफिसाचो आमकां बरो उपयोग करूंक मेळटलो आनी लोकां पर्यंत ती सेवा करपाची आमकां बरी संदी मेळटली. सर्वप्रथम आतां की रोखडेंच जिल्ला इलेक्शन आसा 15 मार्चाक, त्या हेजेर म्हाका दिसता हांवें जे कितें नांव घातलें म्हाजे ऑफिस बेरर ते वेल एक्सपिरियन्स आसा. तेंच्यांनी खुबशीं खूब वर्सां जालीं म्हाज्या बरोबर, म्हणजे आमी सुरवाती पासून सादारण 90 91च्यान काम करता, गौरव मांद्रेकर बाकी सगळी टीम. त्यामुळे त्या एक्सपिरियन्साचो ह्या येणाऱ्या जिल्ल्या इलेक्शनाक म्हाका दिसता आमकां भरपूर फायदो जातलो. आमच्या पक्षान जी आमच्या सगळ्यांचेर जी जबाबदारी दिल्लेली आसा ती ठरोवन दिल्लेली आसा आनी पक्षाक खबर आसा की ही जी आमची टीम आसा पूर्ण डिस्ट्रिक्ट जे आमचे सगळे ऑफिस बेरर आनी जे मेंबर आसा तेंचे ते कशे पद्दतीन काम करूंक शकता हें तांकां खबर आसा. म्हणून म्हाका दिसता आमचेर जबाबदारी दिल्लेली आसा आनी म्हाका मुद्दाम सांगूंक सोदता की आमी पूर्ण ताकदीन ह्या वेळार नॉर्थ गोवान म्हाका दिसता जे 25 सीट आमकां जिल्हा पंचायतीच्यो आमी 25 सीट हाडटले.